यूट्यूब फॅमिली कशी आहे तुम्ही सगळी सजमता तुम्ही आहे सगळी आहे म्हणून बरी आणि आम्ही आहे बरी। आयज आम्ही सुकलेल्या आगुड्याची सोल्याची एक ते कोडी कोताय हाऱ्याची एबनराई सारकी फेवरेट ती तांकां पयले बरें करून धुयता तांची माती वचपा जाय म्हूण आनी मागीर तांकां एक अर्बो फुगोंक घालून दवरता आनी मागीर मेळटा तुमकां कोत्ता तो मागीर दाखयता। सोले फुगोंक घायलो ते धुयले बरें करून आनी तें उदक भायर घायलें आनी आतां हें दुसरें उदक घायलां आनी तें आतां हें उकडोवंक दवरता। पयलीं तें मातशें उकोवटा मोव जावपा जाय न्हू तेका लागून आनी तेका हांवें मसाला काडा। एक नाल्ला सोय घेयलोली ओद नाल्ल हांवें वांटपाक घाता आडेन वांटपाक ओद नाल्ला सोय थोडीशी आमसाण घेयल्या धुयल्या हाफ टीस्पून जिरें हाफ टीस्पून हल्दी 1 टीस्पून सुके कोथमीर 4 काश्मीरी मिरसांग्यो आनी 5 लसणी बोंययां आनी हाफ नाल्ला सोय हांवें रोस काडपा दवरल्या आनी फोण्णां घालपा एक पियाव आनी एक मिरसांग घेयल्या आनी आतां हेचो पेस्ट कोतोलें हें आडेन हाडटा हांव मिरसांग हाडया उदक घाता आनी ती सोल्या ते सुको आगुड्या सोले आहाय न्हू ते धाकटे धाकटे कुडके ते घायले आनी धाकून दवरता तें बरें करून शिजोवंक जाय मोव जावपा जाय। सोल्या कुडके घालो ते हांवें उकडले बरें मोव जालें आनी आतां तें काश्यां आयदनां काडटा आनी ती हाडी आतां मातशें धुयता आनी मागीर दाखयता फोण्ण मारता आनी मसाला घायलो तेजो तो पेस्टूय जालो आंटून आनी वचय नाल्ला रोसूय काडाय आनी आतां फोण्ण मारता आनी आतां हाडी दवरल्या तितून थोडें तेल घाता पियाव आनी जिते मिरसांग दोनी बराबर घाता फोण्णां आनी आतां फोण्ण बरें भाजिता फोण्ण बरें भाजपाक जाय आनी न्हू सोल्या तें हाडा खंयचे मास आसा तांकां हाडा फेस्ता दिसान मेळटाय मडगो फेस्ता घेयलो ती आमी आनी तेंची बरी जाता कुडी आनी आमोटीकूय करूं जाता तेंच्या रोसा कोडी म्हूण न्हू आमोटीक देव केल्यार बरें जाता तें खावपा बरी लागता आमोटीक केल्यार बीन तुमी ट्राय करूया रेसिपी हाड्या आनी आतां हाडूं नाय जाल्यार आतां फेस्ता आसता न्हू देवसा थिंग बी मेळटाय ती फेस्ता मडगो फेस्ताचो हाडोली आतां तुमकां पियाव भाजिता आनी मागीर मेळटा चोय आतां तुमगे पियाव भाजलो आतां तें हाडेन हाडटा तें घाता तें बरें मातशें भाजिता बरें मातशें गरम करता तेका मातशें उकत आनी मागीर रोस घाता तेंचें मागीर हाडेन हाडलें तें घालून जालें मातशें गरम केलें आनी तितून आतां नाल्ला रोस घाता आनी तुमीच दाट जाय पातळ जाय तें आतां मिक्सरांत तें उदक घाता हाडेन लागलो आसलो तें आनी आतां तेका फरकोत मातशें फरकोत येयलें म्हणटकूच तें सुकें नुस्तें उकडून न्हू सोल्या कुडकेक तें घातलें कुडी फरकोत येयलो आनी आतां ती हाड ती सोल्याची ती उकडून ती घाता आनी मागीर टेस्ट करून चोया हा मीठ जाय कितें साखर बी जाता तीख जाल जाल्यार बीन मिरसांग जाय जाल्यार आनी मागीर तें धाकून मातशें शिजोवपा जाय खावपा बरी लागत कोडी आर्याची मातशें धाकयता फ्लेमीचेर शिजयता तेजी कोडी जाली रेडी आनी आतां गॅस बंद कोता चोय मेदी शितापा खावपाची बरी जाता तुमी ट्राय करूं रोसाक रोस घालून करपाक खावपाक टेस्ट बरो जाता तेचो एबना सारको जेयता सा रुचीन जेवण तो रावता केदोन तें मडगो फेस्त येतोलें आनी तें सुके सोल्या हें मेळटा म्हूण मामा बरो वास येता मुगे कितें केलां तुगे सोल्या कोडी आगुड्या सोल्याची आवय वाव काय जाल्यार जेवण बरें वयतालें
जेईत राव आयज भरपूर हय जे जातलो जाल तर ती जाली रेडी जाली आतां जेयता कितें रे जेया जेया इतले बेगीन चोया टायम मेळटा तो जेया टायम मेळटा तो तुया जेवण करूं नाका रेडी कोण केली हय कोतो न्हू तूं रोखडी कर आनी काड चल जाल मगे जाली चल थँक्स फॉर वॉचिंग गायस बाय बाय टेक केअर आणि व्हिडिओ लाईक करा झाला लाईक कर बाय विसरू नका आणि फ्रेंड्सां बरा शेअर कराय